गुड इवनिंग. आयज ह्या प्रेस कॉन्फरन्साक म्हजे बरोबर आसा आमचो अभिजीत देसाय जो आमचो किसान मोर्चा आसा तेजो चेअरमॅन. तशेंच आमचे बाब फ्रँकी पेरीस जे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे आमचे सेक्रेटरी आसा. तशेंच आमचे अर्चित नाईक जे आमचे यूथ काँग्रेसीचे जनरल सेक्रेटरी आसा. तशेंच आमचे बाब विशाल वळवयकर जे कुमारजिया ब्लॉकाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा. आयची जी प्रेस कॉन्फरन्स जी आमी हांगा आपयलेली आसा ती मुद्दाम जी आसा ती आयज जे पेट्रोल आनी डिझलाचे जे प्रायस आयज वाडत आसा आनी जे ऑलमोस्ट सेंचुरी मारपाच्या वाटेर आसलेले आसा. थोड्या दिसांनी ती सेंचुरीचेर पावतली आमची. सो आमकां एक व्हडलें सेलिब्रेशन एक गिफ्ट दितलो गव्हर्मेंट सेंचुरी मारून. सो अशे विशयाचेर आयचो प्रेस कॉन्फरन्स आसा. आनी सगळ्यांत पयलीं सांगच्या पयलीं हांव थोडीशी गजाली तुमकां उगडास करून दिवपाक सोदतां. कित्याक आयज ज्या हिसपान पेट्रोल आनी डिझलाचे जे रेट वाडत आसा आनी ज्या हिसपान आयज सगळ्यांनी आमी पळयलां की हे पॅन्डेमिकान जे कोविडाच्या टायमारसून मार्चानसून ते आयज आमी फेब्रुवारीन पावलेले आसा. ऑलमोस्ट पळोवपाक गेलेले आमी 10 ते 11 म्हयने जाले जे लोक आयज सफर जावपाक लागलेले आसा. लोकांची जी परिस्थिती आसा ती एकदम बिकट परिस्थिती आसा, वायट परिस्थिती आसा. आनी अशा परिस्थितींत आयज जे गव्हर्मेंट जे आयज लोकांचेर एक्स्ट्रा बर्डन घालपाक लागून जे रेट्स आयज वाडलेले आसा तेजे लागून लोकांचेर आयज एक खुबशे एक्स्ट्रा बर्डन पडपाक लागलेले आसा. आयज गव्हर्मेंट लोकांक एक्चुअली रिलीफ दिवपाच्या सांडून आयज लोकांचे आनी एडिशनल हेडेक घालपाक लागलेले आसा. म्हणजे लोकांचे ते लोक गव्हर्मेंटा कडेन एक आशेन पळयता की आमकां कितें तरी रिलीफ मेळटलें. स्पेशली जे आमचे गरीब लोक आसा, मिडल क्लास लोक आसा, कॉमन लोक आसा जे आयज गव्हर्मेंटा कडेन एक अपेक्षान पळयता की बाबा गव्हर्मेंट आमकां खंय तरी रिलीफ दितलो म्हणून. पयलें आयज अशें दिसपाक लागलेलें आसा की गव्हर्मेंट तांकां रिलीफ दिवचें सांडून तेंचेर आनी एडिशनल बर्डन घालपाक लागलेलें आसा. आनी जेन्ना एवरी टायम आमी पळयलां जेन्ना पेट्रोल आनी डिझल वाडटा तेन्ना सगळ्यांक जर चड कोणाक इफेक्ट पडटा जाल्यार ते बारीक मनशाचेर, गरीब मनशाचेर, मिडल क्लास मनशाचेर, एक कॉमन मनीस आसता तेंचेर चडांत चड पडटा. तेजो आख्खो जो बजेट आसा ते घर चलयता पळय ते बजेट टोटली हालता तेजेर. कित्याक आयज आमी पळयलां चडशे लोक जे आसा ते बारीक 10,000 15,000 लोकां कामाक खंयच्या प्रायवेट सेक्टरान आसता. आनी आयज तो मनीस जेन्ना पेट्रोल आनी डिझलाचेर वाडले जाल्यार तेजे मेन म्हणटा ते बजेट म्हणटा ते पयलीं म्हणटा ते पेट्रोलाक एक 25% थंयसर वयता. सो आयज तेजे आख्खे टोटल बजेट घराचें बजेट कित्याक पेट्रोल आनी डिझल वाडप म्हटल्यार मेन म्हणटा तुका ते ट्रान्सपोर्ट वाडटा. ट्रान्सपोर्ट वाडल्या कारणान जितली एसेन्शियल कॉमोडिटीज आसा ते मागीर व्हेजिटेबल आसूं, फीश आसूं, दूध आसूं, जितले ग्रोसरी आयटम आसूं हेंचो सगळ्यांचो रेट वाडटा. आनी हेंचो जेन्ना सगळ्यांचो रेट वाडटा तेन्ना एक कॉमन मनशाच्या बजेटाक इफेक्ट जावपाक लागता. आनी आयज जेन्ना हे रेट वाडलेले आसा तेन्ना एक बारीक मनशाचो जो बजेट आसता तो टोटली डिस्टर्ब जावन पडटा. रिसेंटली जेन्ना आमच्या पार्लमेंटान फायनान्स मिनिस्टरान आमचें बजेट प्रेजेंट केलें जाल्यार ते बजेट तुमी पळयलें जाल्यार ते बजेटा भितर जे आख्खे देश आमचो आख्खो देश जो हे कोवीड सिट्युएशनांतसून वयपाक लागलेलो आसा थंय तेज्या लागून कसलेच बारीक लोकांक कसलेच अरेंजमेंट केलेले ना. आयज जे बजेट जालां हे बजेट फक्त व्हडले व्हडले बिझनसमॅनांक फायदो करपाक लागून जशे अडानी जावं, अंबानी जावं हेंकां आनी व्हडले बिझनसमॅन आसा तेंकांच फायदो हेच्या भितरसून हे बजेटा भितरसून जाल्लो आसा. कित्याक आयज कोविडाच्या भितर आमी पळोवपाक गेले जे गरीब लोक आसलेले तेंकां लॉकडावनाच्या टायमा भितर तेंकां इन्कम तेंचो स्टॉप जाल्लो आसा. तेंचे कडेन इन्कम ना जाल्लो आसा, तांकां घरांत रावचें पडलेलें आसा. आनी त्या प्रमाणे तेंचे कडेन पयशे नासल्या कारणान तेंचो आख्खो बजेट हाल्लेलो आसा. आनी आतांच ते कामाक वयपाक लागलेले आसा तेज्या वयरसून हे एडिशनल तेंकां पडलेले आसा. हे बजेटा भितर कसलो टॅक्स बेनिफीट टॅक्स पेयरांक दिल्लो ना. कित्याक कितलेशे लोक आसा तांकां इन्कमूच ना बट टॅक्स स्लॅब आसा तो तसोच दवरलेलो आसा, कांयच चेंजीस केलेले ना. हेच्या भितर जर केला हे बजेट जर जाला जाल्यार फक्त हे 4 स्टेटीन जे इलेक्शन जावपाचें आसा ते इलेक्शन बजेट म्हणून असो हे फायनान्स मिनिस्टरान आमचो डिक्लेअर केलेलो आसा. सो हेच्या लागून खूब वायट दिसता. आनी अजून पर्यंत अशें पळोवपाक मेळटा की अजून पर्यंत आमचो जो बीजेपी गव्हर्मेंट आसा आयज पर्यंत हे पेट्रोल आनी डिझल आसा ते वाडयत येयलेले आसा. हेजेर फूल स्टॉप म्हणटा तो खंयच ना. आयज डिझल आनी पेट्रोल पळोवपाक लागले जाल्यार वाडत आसा.
आम्ही पयलें जेन्ना आमचो UPA गव्हर्मेंट आसलो, काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलो 2004 to 2014, आमी सदांच पळयताले आनी तुमकां खबर आसतलें सगळे गोंयकारांक आनी आख्खे आमच्या देशाच्या लोकांक की बाबा सदां डिझल आनी पेट्रोलाच्या भितर डिफरन्स आसतालो म्हणल्यार आसतालो. एक तर 10 ते 15 रुपयाचो पयलीं डिफरन्स आसतालो. पेट्रोल समज जर 75 असलें जाल्यार डिझल ते 60 रुपया आसताले. सदांच इतलो डिफरन्स आसतालो, 10 ते 15 रुपयाचो डिफरन्स आसतालो. आयज अशे दीस येयलेले आसा पेट्रोल आनी डिझलाच्या भितर कांयच डिफरन्स ना, दोन्ही एकाच लेवलाचेर आसा. फाटल्या दिसांनी डिझल पेट्रोला पेक्षा वयर गेल्लेले. हे फर्स्ट टायम आमच्या हिस्ट्रीन जाल्लेले आसा. इंडियेच्या फर्स्ट टायम हिस्ट्रीन अशें जालें की डिझल पेट्रोलाकूच चड जाल्लेले आसा. सो अशी परिस्थिती आयज गव्हर्मेंटान हे लोकांचेर हाडलेली आसा आनी हांव हेज्या लागून तांकां उगडास करून दिवपाक सोदतां कित्याक जेन्ना UPA गव्हर्मेंट आसलेलो तेन्ना काँग्रेसीचो गव्हर्मेंट आसलेलो आनी स्पेशली आमकां उगडास आसा इलेक्शन टायमाचेर 2014 जेन्ना इलेक्शन जावपाचें आसलेलें, आमचे लोकसभाचें इलेक्शन जावपाचें, तेन्ना हे BJPचेच लिडर्स, ती मागीर स्मृती इराणी जावं, प्रकाश जावडेकर जावं, मागीर तो रामदेव बाबा जावं, बाकीचे तेंचे सगळे लिडर जावं, हे सगळे लिडर फक्त अगेन्स्ट गव्हर्मेंट उलयताले कितें प्रायस वाडत आसा म्हणून पेट्रोलाचो आनी डिझलाचो. बट तेन्ना इतले तेंच्यांनी नाटक केलें, इतले दाखयलें कितें बाबा आमी जर पावरान येयले जाल्यार आमी हेच पेट्रोल जे आयज UPA गव्हर्मेंटान 65 रुपीसान मेळटा ते आमी 35 रुपयान दितले म्हणून. हे ऑन रिकॉर्ड तेंचो स्टेटमेंट आसा ह्या लिडरांचो. BJPचे आयज ते थंयसर मिनिस्टर जाला, जो मोदी आसा तेन्ना तो चीफ मिनिस्टर आसलो गुजरातचो, तेणें स्टेटमेंट केलेलो आसा, तेणें लेटर बरयलेलें आसा मोदी हे तेका आमच्या तेन्ना आमचो मनमोहन सिंग प्रायम मिनिस्टर आसलेलो, ताका लेटर बरयलें कितें बाबा हे जे पेट्रोलाचे रेट्स वाडटा ते कमी करूंक जाय म्हणून, हेच्या भितर बारीक लोकांक त्रास जाता म्हणून अशें ताणें लेटर बरयलेलें. आनी तेन्ना त्या सत्तेर येवपाक लागून तुमी सगळ्यांनी पळयलां तेन्ना खुबशे तेंच्यांनी होर्डिंग्स लायले, बहुत हुई पेट्रोल और डीजल की मार अब की बार मोदी सरकार. कित्याक आमकां अजुनूय उगडास आसा तो होर्डिंग्स जे तेंच्यांनी लायले. हांव मुद्दाम तुमकां दाखोवपाक सोदता जे होर्डिंग्स तेंच्यांनी केलेले. आमी मुद्दाम हें केलां, आपको क्या याद है होर्डिंग याद है काय म्हणून, क्या आपको ये होर्डिंग्स याद म्हणून केलं आनी हेचेर मेन्शन केलेलें आसा तेन्ना तेंचे होर्डिंग्स आहे, बहुत हुई जनता पर पेट्रोल डीजल की मार अब की बार मोदी सरकार. अशें हेंच्यांनी आख्खे देशभर होर्डिंग्स लावन भरपूर असे खुबशे तेंच्यांनी लायलेले होर्डिंग्स. हे एक पेट्रोलाचो जालो, असे कितलेशे होर्डिंग्स लायलेले आनी तेंच्यांनी तेन्ना क्लेम केलेलो की आमी जर पावरान येयले जाल्यार बाबा आमी हे डिझल आनी पेट्रोल आसा ते कमी करतले, 35 रुपयाचेर हाडटले. असोच तेंचो आतांचो सद्याचो जो MP आसा राज्यसभाचो स्वामी सुब्रमण्यम, सो स्वामी तेजो ट्वीट आसा, तेणें ट्वीट केलेलो आसा, स्वता तेंचोच MP तेणें ट्वीट केलेलो आसा, पेट्रोल 93 इन राम्स इंडिया. म्हळ्यार आमचो जो देश आसा, आमची भारत माता म्हणटा पळय आमी, तो आमी म्हणटा रामाची भूमी. सो इंडियेक आमी रामाची भूमी म्हणटा. सो तेणेंच ट्वीट केलेलो आसा, पेट्रोल 93 रुपीज इन राम इंडिया, ₹53 इन सीतास नेपाल. नेपाळाचे सीता जी असली ती नेपाळची असली त्याचं नेपाळ म्हणून, आणि ₹51 इन रावण लंका. सो हो स्वता तेंचो पण म्हणजे हे तेंच्यांनी हिंदू धर्माचेर तेणें एक ट्वीट केलेलो आसा की आमचे इंडियन जे भूमीक आमी रामाची भूमी म्हणटा, जो आमचो देव म्हणटा आमी लॉर्ड राम, त्या भूमीन आमकां 93 रुपीज. जे नेपाळ थंयसर पेट्रोलाचो रेट आसा 53 आणि लंका श्रीलंका जो रावणाचो देश म्हणटा थंयसर ₹51 आसा. सो आयज आमचेर अशी परिस्थिती येयलेली आसा कितें बाबा आमच्या रामाच्या भूमीन आमकां हे पेट्रोल आयज 93 रुपीसान घेवचें पडटा म्हणून. सो अशें तेंच्यांनी हे ट्वीट केलेलें आसा. सो आयज हांव मुद्दाम तुमकां टॅक्निकली उगडास करून दिवपाक सोदता. जेन्ना आमचो UPA गव्हर्मेंट आसलो आनी स्पेशली हांव 2004 ते 2014 उलयतां, आनी जे तुमकां आमी थोडेशे फिगर आसा ते 2014 दिता. जेन्ना गव्हर्मेंट आमचो 2014 आसलो तेज्या उपरांत मागीर जो BJPचो गव्हर्मेंट येयलो तेन्ना आमी मुद्दाम पळोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना क्रूड ऑयल, जे आमी क्रूड ऑयल म्हणटा पळय, जेन्ना क्रूड ऑयल पर बॅरल, क्रूड ऑयल पर बॅरल $105 आसलेलो. $105 आसलेलो पर बॅरल क्रूड ऑयल. आनी तेन्ना जेन्ना 105 रुपीज पर बॅरल क्रूड ऑयल आसून तेन्ना तो रिटेल प्रायस आसलो 2014. रिटेल प्रायस जे पेट्रोल लोकांक मेळटाले तेन्ना 72 रुपीज आसलेले, 72 रुपीज पर लिटर आसलेले. आणि हे 72 रुपीज कशे असलेले, ताका 72 रुपीज कशे जाताले तेवूय तुमकां एक्सप्लेन करता. जो टॅक्स कंपोनंट आसलेलो,
जो पेट्रोलाक टॅक्स कंपोनंट लागतालो वॉज ₹24 पर लिटर. आणि जो बेसिक प्राइस असलेलो, जो बेसिक प्राइस पेट्रोलाचो जो बेस प्राइस असता पळय, बेस प्राइस तो असलेलो ₹48. सो ₹48 जो टॅक्स लायलेलो, टॅक्स कंपोनंट असलो तो ₹24 असलो. सो 48 आणि 24 ऍड केलो जाल्यार तो ₹72 जाता. आणि हो कसो लायतालो टॅक्स? बेस प्राइस 48 असल्या कारणान गव्हर्मेंटान तेन्ना काँग्रेस गव्हर्मेंटान टॅक्स जो लायलेलो तो 50% लायलेलो ऑन बेस प्राइस. सो 50% ऑन ₹48 जो बेस प्राइस असलो. सो तेजे 50%चे बेस प्राइस जेन्ना 48 रुपीसाचे लायता तो ₹24 जाता. सो टॅक्स कंपोनंट ₹24 आणि बेस प्राइस 48 अशें मेळून हे दोन्ही ₹72 पर लिटराक आमकां तेन्ना पेट्रोल मेळटालें. आत्ताच्या टायमार 2021 जे आमी आयज दीस पळयता जाल्यार तो जो आमचो जाल्यार हे असलेले आमचे क्रूड ऑयल प्राइस तेन्ना $105 असलेले पर बॅरल. आणि आता जो क्रूड ऑयल आसा तो फक्त आसा बिलो $50 आसा. 107 आणि आता 50च्या सकयल येयलो आसा. 50 घ्या, $50 म्हटल्यार ऑलमोस्ट जो ड्रॉप जाला 107 $US जो ड्रॉप जाला म्हटल्यार बॅरलाचेर तो 52% कमी जाल्लो आसा. तेन्ना 107 आणि आता $50 एक बॅरल जाल्लो आसा. सो आता जो प्राइस आसा पेट्रोलाचो तो नॉर्मली ₹87 आसा. ₹87 जो पेट्रोलाचो प्राइस आसा. हेज्या भितर टॅक्स कंपोनंट जो आसा तो ₹58 आसा. तेन्ना टॅक्स कंपोनंट आसलो ₹24. आता जो टॅक्स कंपोनंट आसा तो ₹58 आसा. आणि जो बेस प्राइस आसा आता बेस प्राइस आसा तो ₹29 आसा. आणि तेन्ना बेस प्राइस कितलो आसलेलो 2014 ₹48 आसलेलो. सो आता जेन्ना बेस प्राइस ₹29 आसा आणि आता हेजेर टॅक्स कंपोनंट ₹58 कसो जालो? तेन्ना 48 बेस प्राइस असून टॅक्स कंपोनंट ₹24 असलेलो. आता बेस प्राइस 29 असून टॅक्स कंपोनंट ₹58 कसो जालो? सो हे जावपाक कारण जे टॅक्स तेन्ना 48चेर 50% टॅक्स लायलेलो. 50% आता हेंच्यांनी जो टॅक्स लायलेलो आसा तो 200% टॅक्स लायलेलो आसा. 200% टॅक्स लायला, 207% जो टॅक्स लायला म्हणून हे ₹58 येयलेले आसा. आणि हे ₹58 आणि बेस प्राइस टॅक्स कंपोनंट 58 आणि बेस प्राइस 29 धरले जाल्यार ₹87 मेळटा. सो आयज जी परिस्थिती आसा जी खरेंच जर हे गव्हर्मेंटाक बीजेपी गव्हर्मेंटाक जर गोंयच्या लोकांचे पडलेले आणि भारताच्या लोकांचे पडलेले असलेले जाल्यार एक्चुअली हे जे पेट्रोल आयज आमकां मेळोंक जाय आसलें जाल्यार ते आमकां कितल्याक मेळोंक जाय आसलें? जाल्यार ते आयज पेट्रोल ₹44 आमकां मेळोंक जाय आसलें. कित्याक जो बेस प्राइस आसा तो 29 आसा. बेस प्राइसाचेर जर 29चेर 50% जर कॅल्क्युलेट केलेले जाल्यार ₹14.5 टॅक्स पडटाले. हांगा हेंच्यांनी टॅक्स कितले लायला? 58. 14.5 जाल्यार 58 लायला म्हळ्यार हेंच्यांनी 200% टॅक्स लायलेले आसा. सो हेज्या लागून आयज आमकां इतली ही म्हारगाई ही आमकां डिझल आनी हे पेट्रोल घेवचें पडटा. हेज्या लागून जर खरो जबाबदार कोण आसा जाल्यार गव्हर्मेंट आसा. गव्हर्मेंट हो लोकां कडेन अक्षरशः खेळटा. तेन्ना पावरान येवपाक लागून जी फटींगपणां तेंच्यांनी सांगली 2014 जे आमी पेट्रोल जाल्यार हेंच्यांनी पेट्रोल कमी करपाचें सोडून दी. आयज ऑटोमॅटिकली देवाच्या कृपेन आयज क्रूड ऑयल आसा ती कमी जालेली आसा. $105 आसून 50चेर पावला. जे टॅक्स तेन्ना गव्हर्मेंट लायतालो, इंडिया गव्हर्मेंट लायता, सेंट्रल गव्हर्मेंट जेन्ना टॅक्स 50% लायतालो हेंच्यांनी ते 50च्या जाग्यार 200% लायता. सो आयज एक्चुअली जे आमकां पेट्रोल मेळोंक जाय आसलें ते ₹44 मेळोंक जाय आसलें तेन्नाच्या प्रमाणे. हेजे वयल्यान टॅक्सूच काडलेले. ₹50 जो पर बॅरल पावला तो सोडूनच दी. फक्त हेंच्यांनी जर टॅक्स 50%च लायले न्हू. 50% टॅक्स लायले जाल्यार आमकां आयज ₹44 हे पेट्रोल आनी डिझल मेळोंक जाय आसलें. बट आयज खंय तरी हो गव्हर्मेंट अक्षरशः लोकांच्या जनते बरोबर आमकां खेळपाक लागलेलो आसा. आनी परत एकदा उगडास करून दिता कित्याक हालींच परत जेन्ना फायनान्स मिनिस्टरान बजेटान सांगलें जाल्यार तेंच्यांनी आतां परत एक न्यू सेस लायलेलो आसा. आनी हो फक्त लायलेलो आसा एग्रीकल्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर्स अँड डेव्हलपमेंट सेस म्हणून लायलेलो. एग्रीकल्चर इन्फ्रास्ट्रक्चर अँड डेव्हलपमेंट सेस म्हणून लायलेलो आसा. हेज्या भितर तेंच्यांनी ₹2.5 पर लिटराचेर ऑन पेट्रोलाचेर लायलेलो आसा आनी ₹4 पर लिटर ऑन डिझलाचेर. हे रिसेंट बजेट जे जाला पळय तेन्ना
सो हे जे इम्प्लिमेंट जातले हेच्या भितर पेट्रोल आनी डिझेलाचो ₹2.5 आनी ₹4 हानी वाडपाची आसा. आयज आमचे फार्मर, देशाचे फार्मर आख्खे जे आमचे एग्रीकल्चर अन्नदाता म्हणटा आमी तांकां, अन्नदाता जे आयज आसा ते आयज सगळे रस्त्यार येयलेले आसा गव्हर्मेंटीच्या पॉलिसीच्या विरुद्ध. आणि आयज ते रस्त्यार आसा, आयज तांकां काम धंदो ना, तेंच्यांनी आख्खी आपली शेतीबाडी बंद दवरलेली आसा, फार्मिंग सुद्दां बंद आसा, स्टॉप आसा. आणि हे आसतना सुद्दां ह्या गव्हर्मेंटान हेंचे हो आनी एडिशनल टॅक्स लायलेलो आसा. सो आयज जे लोक, जे फार्मर आमचे आयज रस्त्यार आसात तेंचे कडसून सुद्दां ते रेव्हेन्यू कलेक्ट करपाक लागून फाटीं सरलेले ना. आयज तेंचे कडसून सुद्दां लोक ते कितलेशे आमचे फार्मर आयज शेतकार भाव आमचे मेले थंयसर थंडेन, जेंकां बाकीचे आसचे जावन आमकां सगळ्यांक खबर आसा. बट आयज तेंचेर सुद्दां ते लोक मेला, तेंच्या मरणाचेर आनी ते लोक जे रस्त्यार बसला तेंचेर सुद्दां ते टॅक्स लावपाक लागलेले आसा आनी तेंचे कडसून रेव्हेन्यू कलेक्ट करपाक लागून फुडाकार घेतलेलो आसा. आयज परत ही परिस्थिती जाली आमची सेंट्रल गव्हर्मेंटाची. आयज आमचे गोवा गव्हर्मेंट परत लोकांक फुटोवपाक लागलेले आसा. लोकांक ते गोंयच्या लोकांक दे हॅव स्टार्टेड टेकिंग देम फॉर अ रायड. आयज लोकांक फुटोवपाक लागले आसा, लोकांची तांकां किंमत ना, लोकांक ते ग्रांटेड घेवपाक लागलेले आसा. आनी गोंयचे लोक गव्हर्मेंटा कडेन रिलीफ दी म्हणून मागता, जाल्यार एका सायडीन जेन्ना लोक रिलीफ दी म्हणून मागता, गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता. आयज आमी एक एज्युकेशन केलें, हांवें पयर मुर्मुगांवान एज्युकेशन केलें. आमचे पायलट भाव, रिक्षा भावान तांकां सगळ्यांक डिझल आनी पेट्रोल आमी ₹50 दिले. सो आयज तांकां त्या दिसा हांवें दिले तांकां. खूब जाण येयले आमचे भाव, अरावंड 100च्या वयर लोक येयले, सगळे जाण घालून गेले. फक्त हांव मुद्दाम हो इन्सिडंट कित्याक सांगपाक सोदता, जे पेट्रोल घालून गेले तेजे उपरांत सांजचे जे म्हाका कॉल्स येवपाक लागले, तेंचे फॅमिलीचे कॉल्स येवपाक, तांकां हांव वळखना सुद्दां. थोड्यांक तेंचे बायलेंचे फोन येवपाक लागले, तेंचे भावांचे फोन, तेंच्यांनी स्वता फोन केलो त्या पायलटवाल्यांनी, रिक्षावाल्यांनी, सर आमकां थँक्यू, तुज्या लागून आमकां हे कमी रेटीन पेट्रोल मेळ्ळें, एटलिस्ट आमकां खुबशी हालत जाली कित्याक आमचो प्रायस वाडलेलो ना. म्हणजे अशी लोकांची भावना आसा. ही भावना आयज आमचो गव्हर्मेंट कित्याक समजून घेवंक शकना. आयज लोकांची जी भावना आसा, लोकांच्या भावनेक तुमी बंद दुखोवपाक लागलेले आसा. आनी एका फुडले एका वयर एक झटके आमकां दीत रावलेले आसा. एका सायडीक सेंट्रल गव्हर्मेंट जो मोदी थंय बसलो आसा तो एका सायडीक रेट वाडयत आसा पेट्रोलाचे, डिझेलाचे. एका सायडीक गोंयचो गव्हर्मेंट जो एक्चुअली रिलीफ दी म्हणून लोक मागतात, जाल्यार हेवटेन हो सीएम आसा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत, तोवूय रेट वाडोवपाक लागलेले आसा. सो हे चल्लां कितें आमचें? एका सायडीक सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां लोकांक काबार करपाक लागला, एका वटेन स्टेट गव्हर्मेंट लोकांक ग्रांटेड घेवपाक लागलो आसा. कालूच जेन्ना न्यूज येयली ते गोवा गव्हर्मेंटान वॅट वाडयले म्हणून, हे जे वॅट जे पयलीं आसलेले पेट्रोलाचे 25% जे लायताले वॅट ते 2% वाडयले, 27%चेर येले. आनी जे डिझल आसलेले 22% ते 23%चेर येले. सो म्हळ्यार हे लोकांक फक्त ग्रांटेड घेता. म्हणजे हेच्या वयरसून जो पेट्रोल प्रायस आसलेलो, काल जो पेट्रोल प्रायस ₹83 पॉयंट कितलो आसलेलो, आयज तो 130 पैसे वाडून आयज 85चेर पावलो पेट्रोल, गोंयचे पेट्रोल. आयज अशी परिस्थिती जावन पडलेली आसा. आनी एका वटेन हे करता आनी एका वटेन हेच कॅबिनेटीच्या, हे सीएमाच्या, प्रमोद सावंताचे सीएमाचे जे कलीग आसा, जो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा मोविन गुदिनो, तो आपल्याक जाय तसो स्टेटमेंट करता. तेणें आयज सकाळी स्टेटमेंट केला कितें बाबा एक्चुअली हे वॅट वाडोवंक जाय नासले, बट सद्या गव्हर्मेंटा कडेन पर्याय ना, हे वाडोवचे पडले. कित्याक हे वाडयल्या उपरांतूच गव्हर्मेंटाक एडिशनल इन्कम येतले, एडिशनल रेव्हेन्यू येतले. आनी जेन्ना एडिशनल रेव्हेन्यू येतले तेन्नाच आमी हे रेव्हेन्यू इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सोशल स्किमांक आमी युटिलायज करूंक शकतले. म्हणजे तुमी गोंयकारा कडसूनच गोंयकार लोकांक काबार करपाक सोदता. जितलो तुमकां रेव्हेन्यू जावं तुमचो इन्फ्रास्ट्रक्चराक, सोशल स्किमाक, हे तुमी गोंयच्या लोकां कडसून कलेक्ट करतले. म्हणजे हो सगळो हेडेक तुमी आमच्या लोकांचेर घालता हे टॅक्साच्या भितरसून. आनी हे आमचे कडसून पयशे घेवन तूं हीच स्किमी तुमी लोकांक दिता. DSS स्कीम जावं, मागीर ती लाडली लक्ष्मी जावं, मागीर गृह आधार स्कीम जावं. लोकांचो घरांचो बायलांचो आमचो सगळो किचनाचो बजेट हालून दवरलेलो आसा तुमी बारीक लोकांचो. जी बायलां ते आपलो किचन कशें मेंटेन करता ते तांकां खबर आसा. तेंचो संवसार कसो मेंटेन करता ते. आनी तोच तुमी आख्खो काबार करपाक लागलेलो आसा तेंचो संवसार. आनी वयल्यान तुमी सांगता कितें आमकां वयल्यान तेंचो मिनिस्टर सांगता हे जे पयशे आमी एडिशनल लावचे पडले फक्त सोशल स्किम्सकाक लागून. म्हळ्यार हेच्या वयरसून दिसपाक येता की हेंची मेंटेलिटी कितें आसा.
हेंका जो घमंड मारलेलो आसा पळय गव्हर्मेंटाक, हो जो बीजेपीचो गव्हर्मेंटाक जो घमंड आसा पळय, तो घमंड हेंका लोकांक हांव रिक्वेस्ट करता की हो घमंड देंवोवपाचो टायम येयलेलो आसा. कित्याक हेंका जर अशें जर आमी सोडलो, धीर सोडलें न्हू जाल्यार हे आपल्याक जाय तेच करतले. आयज आख्खी परिस्थिती आमची गोंयची वाट लावन धरलेली आसा. आयज तुमकां जाय तेन्ना सेलिब्रेशनाक एक लिबरेशन 60 इयर लिबरेशन सेलिब्रेट करपाक लागून तुम्ही गव्हर्मेंटा कडेन मागता 100 कोटी मागता, तुम्ही डिमांड करता सेंट्रल गव्हर्मेंटाक आमकां 100 कोटी दिया म्हणून. 100 कोटी मागता आनी तुमकां सेंट्रल गव्हर्मेंट काडटा आनी 300 कोटी दिता. हेजो मिनींग कितें? हेजो मिनींग कितें? जो बाबा हांवें एक आयज कोणा कडेन मागलें, एक म्हाज्या फ्रेंडा कडेन मागलें, बाबा एक 100 ते आपले बाबा 1000 रुपया दिया, तो काडटा आनी म्हाका 3000 दिता. म्हटल्यार हो खंयचोच आपलो दिवपाक तूं 1000 रुपया मागता, तूं 1000 रुपया दितालो न्हू. हेंचे कडेन 100 कोटी मागता जाल्यार हेंका फायनान्स मिनिस्टर बजेटान प्रोविजन करता कितें 300 कोटीचे. सो हेच्या फाटल्यान कितें हिडन एजेंडा इतलो आसा, कित्याक गोंयानूय इलेक्शन येवपाची तयारी आसा, केन्नाय इलेक्शन जावंक शकता, असेंब्ली इलेक्शन गोंयांत. सो हेंका हो एक फंड म्हणून दिल्लो आसा. हो खंयचोच ते गोवा लिबरेशनाक युटिलायज जावपाना. हे सगळे वयतले ते बीजेपीच्या ट्रेजरीन वयतले. हेंचेर पयलीं तेंचो हक आसतलो 20 ते 25% कमिशनाचो, ते पयलीं पयशे भितर घालतले आनी बाकीचे जे पयशे आसा ते आनी दुसऱ्या रुटांसून ते आपल्या ट्रेजरीन हाडटले. सो हो तांकां धाडलेलो आसा, तो इलेक्शन फंड धाडलेलो आसा. हो 300 कोटी जे धाडलेले आसा तो इलेक्शन फंड म्हणून तांकां धाडलेलो आसा. मुद्दाम हांव उगडास करपाक सोदता तुमकां, जेन्ना जो यू टर्न स्पेशलिस्ट आमी म्हणटालो, यू टर्न स्पेशलिस्ट एक्स सीएम आमचो मनोहर पर्रीकर, तेणे उतार दिलेले गोंयकारांक आनी मॅनिफेस्टोन मेन्शन केलेले तेणें. आनी तेन्ना तेणें सांगलेलें गोंयकारांक कितें आपूण हे जे पेट्रोल रेट आसा गोंयचे 60 रुपयाचे वयर केन्नाच वयपाक दिवपाना म्हणून. हे 60 रुपीसूच आसतले म्हणून, 60 रुपयाचे वयर व्हरपाक केन्नाच दिवना. सो आयज जो ते म्हणटा, आयज जी बीजेपी आयज हे स्टेजीचेर पावपाक गोंयांत पर्रीकर रिस्पॉन्सिबल म्हणून, जाल्यार आयज हेंच्यांनी स्वताक पर्रीकराक सुद्दां विकलेलो आसा. आयज पर्रीकराची लेगसी तेंच्यांनी काबार केलेली आसा. सो हे आयज तेंचो जो लिडर म्हणटा पळय तांकां सुद्दां तेंच्यांनी काबार केलेलो आसा. तेंची लिडरशिपाची आयज खंयच्याच पावलाचेर ते पावल घेवन फुडें वयपाक सोदना. ही जी तांकां आयचो जो सीएम आसा आनी तेंची कॅबिनेट कलिग्स आसा, जो आयज तांकां घमंड आसा, जी आयज तांकां मस्ती मारलेली आसा, हेच्या वरसून दिसून येता की हेंकां मास लोकांचे पडले ना, तेंचे स्वताचे लिडरांचे तांकां पडलेले ना. कित्याक आयज जे वेट आसा, जे आयज तेंच्यांनी वाडयलेले आसा, आमी तेंचे कडेन परत एकदां मागताय गव्हर्मेंटा कडेन, कित्याक बाबा लोकांक एक्चुअली तुमी रिलीफ दिया. आयज लोकांक गरज आसा रिलीफ दिवपाची. आनी जर तुमी रिलीफ दितले, तुमी एका सायडीक रिलीफ तर अजून पर्यंत कसलेच दिवना, वयल्यान तुमी वेट लावन लोकांक तुमी हानी त्रासान घालता, हानी काबार करता. सो हांव तुमकां इतलेंच सांगपाक सोदता की बाबा गव्हर्मेंटाक जाता तितले बेगीनच्या बेगीन हे जे रेट्स आसा, जे वेट तुमी लायलेले आसा, एडिशनल वेट लायलेले आसा, आनी पयलींचे हेजो बेनिफीट हो वेट रिड्यूस करा आनी जाता तितलो बेनिफीट गोंयकारांक दिया. दर हे स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आसा. हांव तुका सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें उलयना, स्टेट गव्हर्मेंटान ताबडतोब आमचे चीफ मिनिस्टरान आनी तेंच्यांनी कॅबिनेट डिसिजन घेवचें आनी वेट आसा तो रिड्यूस करचो. आनी जे पेट्रोल आयज 85 येयला ते आसा तशें लोकांक 60 रुपयान मेळोंक जाय. हें आमी काँग्रेस पार्टी कडसून तांकां डिमांड करता. आनी हे जर ते आयकना जाल्यार फाल्यां तांकां लोकूच तेंची जो जागो आसा तो लोकूच तांकां दाखयतलो. तांकां आयज कितें जालां, तांकां आयज मातशी मस्ती मारलेली आसा. तांकां ते झेडपीक जे रिजल्ट येयलेले आसा पळय तेज्या वरसून तांकां दिसता की आमी कितेंय केलें न्हू, आमकां कोण विचारपी ना, लोक आमच्या बरोबर आसा. बट आयज तांकां कळना हें जे आयज ते करपाक लागलेले आसा पळय. इंटरनली जो भितरल्यान करंट आसा तो अगेन्स्ट द गव्हर्मेंट आसा. आनी जी तुमी मस्ती करता, चड दीस तुमकां ही मस्ती करपाक मेळपाना. आयज लोकांची अक्षरशः परिस्थिती वायट आसा. मातशे लोकांची भावना समजून घ्या. आनी हांव तुमकां सांगपाक सोदता कित्याक आमकां आनी चड दीस उरलेले ना जेन्ना आमी भुरगेपणान अशी एक आयकताले आनी एक पोयम अशी म्हणटाले पळय, अक्कड बक्कड बॉम्बे बो 80-90 पुरे 100. आयज आमकां हे दीस पळोवपाक मेळपाचे आसा. आतां ऑलरेडी 90 क्रॉस जाले, 93 पावला आनी 7 रन्स जाय सेंचुरी मारपाक, 100 जावपाक. 95 सो 95 पावले, 5 रन्स जाय. फाल्यां म्हटल्यार जातलें आसता, म्हाका दिसता 5 रन्स मेळटले आमकां एक्स्ट्रा आनी हे सेंचुरी जावपाची आसा. सो अशी परिस्थिती आयज आमचेर ह्या गव्हर्मेंटान हाडलेली आसा. सो हांव सगळ्यां कडेन परत एकदां मागता आनी डिमांड करता गव्हर्मेंटा कडेन, हे वेट आसा ते वेट तेंच्यांनी
काडच्यान लोकांक गोंयच्या लोकांक हे 60 रुपया हे पेट्रोल दिवपाची आसा कित्याक कोविडाच्या टायमार लोकां कडेन खऱ्यांनीच पयशे ना, लोक सारके त्रासान आसा. सो लोकांचो मातसो त्रास समजून हे गव्हर्मेंटाचेर हे एक्शन घेतली. रस्ते सारखे ऍक्सिडेंट जाता आणि त्यामुळे पेट्रोल सुद्धा वाडयला. आयज तो स्टेटमेंट ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरान केला की हे जे आमी वाडयला एक्चुअली वाडूंक जाय नासलें म्हणटा तो, बट हे वाडोवचें पडला की हे जे एडिशनल रेव्हेन्यू येतले ते आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सोशल स्किमांक यूज करपाक पयशे तेच्या लागून वाडयला म्हणटा. सो आयज आमकां लोकांक एक बरोबर रस्ते सारके ना, रस्ते मेळना, लोक आयज त्रासान आसा रस्ते इतले बॅड कंडिशन, तरी पासून आयज पेट्रोलाचे डिझलाचे रेट वाडयत आसा. सो आयज ही खंय तरी म्हाका दिसता एक वायट गजाल जी आसा ती. सो हेच्या लागून हांव फक्त एक गव्हर्मेंटाक मागता की तेंच्यांनी असली वायट परिस्थिती लोकांचेर हाडची न्हू. Monsieur Aubin, foto.